Good evening, everyone. हांव Augusto Rodriguez. तुम्ही म्हाका जायते जाण वळखतात. हांव धामोण राय म्हजो गांव. आतां आमी माजोर्डार रावतात. सद्याक आमी अमेरिका गांवान आहा. म्हज्या नांवान आनी तशेंच म्हजी बायल रोजा फेर्नांडीस येवदिस्या. आमी दोगांय आज सँड्राक आनी नुनू कॉंग्रॅच्युलेशन्स म्हणटात. And I'm very happy for you, Nunu and Sandra. I wish you all the best. आणि बेगीनूच तुमची गोल्डन जुबली एनिवर्सरीक आमी आंवड्यान रावतले. हे तुज्या ओकेजनाक हांवें धाकटुलेंच कांतार बरयलां. It's a very surprise for you guys. Anyway, let my wife say some words quickly. Sandra and Agustine, no. Congratulations on your 25th wedding anniversary. It's really nice and wonderful. I'm really happy to see you guys and congratulations once again. Cheers. No. Congratulations. तुमच्या वाढीत आम्ही Congrats. Cheers to you. तुम्ही मागे माराय. Yes, no. Congratulations once again. आणि एक म्हजी धाकटुलीस हें कांतार तुमकां हांव भेटयतां. देव बरें करूं. Cheers. तुम्ही मागी मारल्या आतां. Okay. Casaraci 25 वर्सां नोशिबान तुमकां मेवल्या दोगांय मोगान ओपून चाडफोडां देवान रोचल्या मोरे देखीन वाडोवन भुरग्यांक कुशाल दवरल्या आयजो दीस सोमोरून सगळीं आंगाजीर जाल्या Agustine आनीक Sandra कुशाल काय भोगता म्हाका ल्हानपणाचे आमी पोटाक लागून पडद्याका नासता खोशेचो दीस हो सारून येवक मेवूंक ना म्हाका सगळ्याच्या नांवान तुमकां फामिलीन पोरबी धाडल्या नुनू अशें आडनांवान तुका सोगोट पाचारी फुटबॉल खेळटाना ग्रावंडार मामीत व्हडल्यान बॉम्ब मारी उपरान बोटीर तूं गेलो मोरी नामना जोडली कोश्ताची गामवारो व्हडली पा
पावलां मारलीं सँड्रा एक बरें चेडूं राईस कोलान शिकतालें इगोर्जेन पयल्या बांकार भावा सांगा ताका दिसतालें मोरे रीत देखील मायन पायन ताका वयर काडलोलें हांवूच नको न्हून तुका कशें पागेराक फारायलें Sam, Stephen, Amber, Spencer ऐकात मोजी शिटकावणी मामा पापान कोश करून तुमकां वाडोयली शिकोयली बरें शिकोन वयर सरोन आमची सगळ्यांचीच मागणी सँड्रा आयक तुका सांगता नुनूक बरें करून घाल गो भयणी भुरग्याक कोण आयलो त्यो काबार केन्ना एकामेकाक मेवतेले जुबलीक येवंक पावोंक ना भांगाराच्या उत्सवाक येतले सावद बोलाकीन बोरू आमचे सगळ्याचे चावडे बालभुरग्यां सांगा ताक न्हू चड तुजे पावंडे फुडले विवा सँड्रा आनीक न्हू आनी विवा सोबत आजीर आसलोले